बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारीची 3 तारीख साध्या काळाचो 6तो आयतार वर्स 3. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 1 वळी 4 ते 5 उपरांत 17 ते 19 पर्यंत 17 to 19. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. पूण तूं तुजें कमर बांद. उठ आनी हांव फरमायतां तें सगळें तांकां सांग. तांचे मुखार कांप नाका, नातर हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणंद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं, पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोबे आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक जिवितांत तृप्ती जाय, जिवितांत समाधान जाय आनी वय म्हजें जिवीत सार्थक जालें असलें बोगाप आमकां जाय. जिवीत सार्थक जायचें जाल्यार हांवें कांय तरी साधन करीचें, वय की न्ही. साधन करीचें जाल्यार हांवें घरा भितर बसल्यार जायना, बेड्डार न्हिदोन आसल्यार जायना. बगार हांवें भायर वचोचें, काम करीचें, घाम पिळीचें, वावंट काडीचें, त्याग करीचें, सॅक्रिफीस करीचें आनी तेन्ना मात्र जे कितें एक आशा हांव दवरनासा ती संपूर्ण करूंक साध्य जाता. आनी तेन्ना मात्र म्हाका वय हांव जियेल्लें सार्थक जालें, हांव वावंट काडिल्ली सार्थक जाली असलें एक तृप्तेचें बोगाप आमचें तें येता. त्या देखून न्हय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी इतलें काम करचें, कुटांब बांदून हाडचें, घर बांदचें, समाजेंत न्यायनितीन जिवंक प्रयत्न करचें, वय की न्ही. आखरेक आमकां कितें जाय? आमकां एक समाधान जाय, तृप्ती जाय. वय हें हांवें केलां, वय तशें हांवें केलां, हें हांवें घडचिल्लें, हें हांवें जोडुल्लें. दुसऱ्या मुखार आमी बारीच अभिमान सांगता की वय हें हांवें केल्लें, हें म्हज्या पयशांनी जोडुल्लें, हें म्हज्या वावंटीन जाल्लें. बारीच बरें, तातूंत कांय वायट ना आनी तशें आमी करूंकूच जाय.
भोवनुनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते उद्देश आसात आनी तांतलो एक उद्देश हांवें म्हळें, आमकां कितें तरी साधन करूंक जाय, कितें तरी घोळसूंक जाय, कितें तरी आमच्या नांवार दवरूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपांत देव आमच्या जिविताक आसच्या एक प्रमुख उद्देशा विशीं उलयता. हांवें येदोळ सांगिल्ल्यो सर्व संगती त्यो बऱ्योच, त्यो आमी संवसारी जोडूंक जाय. पूण ताच्या की पयलें एक वर्तें मिसांव देवान दिल्लें आसा. आमच्या जिविताक एक शेवट देवानच घाल्लो आसा आनी तो शेवट, तो उद्देश, तें पर्पस ऑफ लायफ देवान दिल्लें जावन आसा. तें कितें म्हळ्यार आमकां ताणें एक प्रावादी कसो नेमला. आमकां ताणें प्रावादी कसो नेमला. I have appointed you a prophet to the nations. आता प्रावादी म्हळ्यार कोण मुखार भोवून न्ही बिडीनो. प्रावादी म्हळ्यार जेजूक साक्ष दिवचो, एम्बॅसिडर ऑफ क्रायस्ट. आता पळया, हर एका देशाचे एक एक एम्बॅसिडर आनी एका देशांत असतात. भारत असो रायबारी संवसाराच्या दुसऱ्या राष्ट्रांनी आसात. तशेंच उरिल्ल्या राष्ट्राचे रायबारी भारतांत आसात. आता भारत असो रायबारी एम्बॅसिडर अमेरिकांत आसतना भारताक तो प्रतिनिधित्व करता. भारत म्हणटना कांय आमच्या प्रधानी लागीं उलयचे जाल्यार वा आमच्या प्रेसिडेंटा लागीं उलयचे जाल्यार अमेरिकेचो अध्यक्ष डायरेक्ट जावन आमचे कडेन आमच्या प्रधानी कडेन उलयना. बगार हर एक संभाशण, हर एक वेव्हार एम्बॅसिडर मुखांतर जाता. तशेंच आमकां देवान ताच्या राज्याचे एम्बॅसिडर जावन नेमला आनी ताका एक बारीच धर्मीक उतरान सांगचे जाल्यार आमकां प्रावादी कसो नेमला. भोवून न्ही भयणीनो, हांवें सुरवेर सांगलें आमकां जायत्यो संगती करूंक मोन आसा. एक घर बांदूंक, एक खाजर जावंक, मागीर पयशे कमावंक, मागीर लो जागो काडूंक, समाजेन नांव हाडूंक, हें सकट बरेंच. पूण कितें जाता, हें सकट एक ना एक दिसा आळवून वेता. पूण शाश्वत उरता कोण? देव मात्र. आनी त्या देवाचे रायबारी जावंक आमकां आपयला आसता. हें मिसांव आमी कोणशाक दवरचें न्ही. ना रायबारी वा देवाच्या राज्याचो प्रवादी हांव मोर्च्या कालार जाता. आतां उरिल्ल्यो संगती हांव जोडटा म्हूण सांगल्यार आमी चुकोवन पडटा. कित्याक हर एक त्या त्या जाग्यार आसूंक जाय. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, जेरेमाया प्रवाद्याक देव म्हणटा, तुका आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच हांवें तुका विंचलां आनी तुका एक प्रावादी कसो नेमला. प्रवादी म्हळ्यार देवाचें उतर परगट करचें, मात्र न्ही देवाक साक्ष दिवचें. काल न्ही पोर फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर नियाळ दित आसतना हांवें तुमकां भागेबोंतू बेनेडिक्ट 10 विशयन सांगलें. खंयच्या गांवचो तो? साऊथ आफ्रिकाचो, दक्षिण आफ्रिकाचो. आनी कितलीं वर्सां? 8 वर्सां. तो एकलो याजगी न्हय, पगार एक लायक आनी 8 जाणां भुरग्यांचो बापूय आनी एक इस्कोलाचो हेडमास्टर, एक टिचर. आनी कितें केलें ताणें?
तेय तो जल्मातावन क्रिस्तांव न्ही बगार जुदेव जावन आसलो आनी उपरांत 18 वर्सां प्रायर तो क्रिस्तांव जालो आनी कितें करी लागलो तो जेजूच्या मौल्यांक चिडकून रावलो ताका उरल्यांनी तूं बोलमे विचार तूं सैतानाक पातये तूं स्टार सांग पळय अशें ताका सांगताले पूण तो म्हणालो ना म्हजें भविश्य ह्या स्टारांचेर ना वा ह्या बोलमे सांगच्या पंडितांचेर ना माटमंत्रांनी ना बगार म्हजें भविश्य म्हजो फुडार आसा देवाच्या हातान त्या देखून त्या देवाचेर मात्र हांव भरवोसो दवरता सोड न्हू दुसऱ्या कोणाचेरय न्ही आनी त्या देखून ताका जिवेशी मारलो पूण जिवेशी मारलो जाल्यार कितें जालें म्हाका भोवन निबडिनो आमकां एक सांत मेळ्ळो मात्र न्ही जेजूक आनी एक इश्ट मेळ्ळो पळया एक लायक जावन 8 जाणां भुरग्यांचो बापूय जावन कशें हो आमच्याच कालार देवाचो प्रवादी जालो भोवन निबडिनो आज आमकां तशें प्राण अर्पूंचे तसलो संदर्भ येवचो ना क्रिस्ताक आमी वय म्हणल्या खातीर वा क्रिस्ताची मौल्यां उखून धरलेल्या खातीर आमकां कोणी जिवेशी मारूंक येवचें ना पूण खंडीत जावन आमचें जिवीत सुलाबायेचें जावचें ना सुलाबायेचें जावचें ना पूण आमी देरसाणीचें म्हणना कित्याक देव पळया जेरेमाया प्रावाद्याक आपयत आसतना म्हणटा तो तुजेर सक्कड विरोध रावतली तुजे विरोध सगळीं झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना तूं म्हजो प्रवादी तूं म्हज्या तत्वांक चिडकोन रावताय म्हज्या उतरा प्रमाणे चलताय म्हणटाना तुजें जिवीत सुलाबायेचें जावचें ना जायते कुरीस वयचे पडटले जायते कश्ट आसतले आनी सक्कडी तुका तुजे विरोध झुजतले वा सक्कडी तुका तिरस्कार करतले पूण उडास दवर ते तुजे विरोध झुजतले पूण आखरेक विंजावचो कोण विंजावचो तूं तेंचो जेजो देव म्हणटा पळया ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत वरची नांत त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो आमी जेजूक चिडकोन रावल्ल्या वेळार जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार जेजूचे प्रवादी ह्या संवसारांत जावंक आमी हर प्रयत्न करता आसतना खंडीत जावन संवसाराच्यो संगती आमचे विरोध झुजतल्यो पूण उडास दवरया आखरेक विंजावचें कोणें आमी विंजावचें कित्याक आमी देवाचे सेवक आमी देवाचे प्रवादी त्या देखून जीक आमची जातली पूण झुजोवंक आसतलें तर आतां मुखार भोवन निबडिनो आमकां हर एकल्याक देवाचे प्रवादी ह्या संवसारी ह्या कालार जावंक आपयलां आसता कशें आमी प्रवादी जावन जिवचें देवान आमकां प्रवादी जावंक आपयलां आनी तें आमचें हर एकल्याचें मिसांव पूण प्रवादी जावचें कशें वय मुखार भोवन निबडिनो कश्टांचें पोरने तेस्तामेंतांत पळयलें जाल्यार देवान प्रवाद्यांक आपयलें आनी तांचें जिवीत कोणाचेंय सुलाबायेचें जाल्लें ना जेजूचेंय जावना मोरयेचेंय जावना खंयच्याय संता भक्तांचें जावना पूण प्रवादी जावचें असाध्य न्ही तेवढ आसतोऱ्या कश्टांचें वय पूण असाध्य न्ही त्या देखून देव म्हणटा पळया सक्कडी तुजे विरोध झुजतले तें कश्टांचें काम पूण आखरेक असाध्य म्हणून जावचें ना नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड
त्या देखून आमी आमचें प्रयत्न चालू दवरूंक आसा. एकच दिसान आमी प्रवादी जायना, एकच दिसांनी आमी सांत जायना. तशें म्हणटना आमी बरो वचो सांडूंक ना. तर 3 संगती मुखार भोवन निबडिनो आयच्या देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जावन आमकां मेळचो संदेश एक कितें म्हळ्यार जेजू लागीं वा देवा लागीं आमी आमचें पर्सनल फ्रेंडशीप दवरूंक जाय. आमी पर्सनल फ्रेंडशीप दवरूंक जाय. पळया, आमी थोड्या म्हयन्या आदीं क्रिस्मस आचरण केलें, वय की न्ही? आनी क्रिस्मसाक आमी कितें केलें? आमचें घर सुरुंगार आयलें, डेकोरेशन केलें, मिनिएचर्स घाले, लायटिंग्स हाडलें, क्रिब्ब केलो, नेकेत रूम कळायलें, वय की न्ही? आतां पुरा मिनिएचर घाल्ले उपरांत, लायटिंग्स केल्ले उपरांत, स्टार घाल्ले उपरांत ताका करंट कनेक्शन दिवना जाल्यार, पावर कनेक्शन दिना जाल्यार तें करून कांय म्हणी फायदो आसा गी? ना. क्रिस्मसा दिसा घर आमचें सोबीत दिसचें, रंगाळ दिसचें, जिगबीग जायचें जाल्यार पावर कनेक्शन दिवचें, नातर वेस्ट. तशेंच मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, केदना मागणें देवाचें उतराचें ध्यान आनी सक्रामेंताचें जिवीत आमी जियेल्ले वेळार आमी जेजूक कनेक्ट जावन उरता. आनी अशें कनेक्ट जावन उरचे मुखांतर आमी जेजूच्या सांगातपणांत, जेजूच्या इश्टगतेंत वाडटा. तर प्रावादी जायचे जाल्यार पयलें आमी कितें करचें? देवा लागीं कनेक्ट जावन आसचें, देवा लागीं पर्सनल फ्रेंडशीप आसचें. आनी कशें आसचें तें? मागणें, देवाचें उतराचें वाचप आनी ध्यान आनी सक्रामेंताचें आचरण. दुसरें, आमी प्रावादी म्हणटना आमचें बेस्ट आमी दिवंक आसा. पण म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, एक आंब्याचो रूख आसा म्हूण चिंत्या. आनी केदना आंब्याचो रूख बरे आंबे दिता तेदना त्या आंब्या रुखाक देवान ह्या संवसारी रचुल्लो उद्देश संपूर्ण जाता. एक आंब्या रूख आसून आंबे दिना जाल्यार तो रूख कित्याक गरजेचो? तो फायद्याचो न्ही. तशेंच आमी हर एकल्यांनी देवान आमकां दिल्ली देणी बऱ्यान वापरची. आमी कोणीय आळसी जावन जियोवचे न्ही. बगर देवान आमकां तालेंतां दिल्यांत, देवान आमकां बेसांवां दिल्यांत आनी ती वापरूंक जाय. आनी जें कितें आमी क्रिस्तांवां करता तें हर एक आमी मोगान करीचें. आनी केदना मोग आसा आनी केदना मोगान आमी करता त्या दाळा आमचें बेस्ट आमी दिता. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, केदना आमी करच्या कामांत मोग घालिना त्या दाळा आमी जायगी नाका गे म्हूण करता. पूण केदना मोग घालता त्या दाळा बेस्ट दिता. पळय घरांत मम्मी रांदतना एखाद्या वेळा ती आपणाच्या त्या रांदच्या कामांत मोग घालिना वा कुटुंबाच्या सांद्या विशयंत तिका मोग हुस्को ना जाल्यार तें जेवण रुचीक जायना. करिजेने म्हणच्या उद्देशान ती करता सोड मोगान न्ही. पूण तेंच कुटुंबाच्या सांद्या वयर तिका मोग आसा, हुस्को आसा जाल्यार तें जेवण बेस्ट जाता. तशेंच जेजूचे शिस्त जावचे, जेजूचे प्रावादी जावचे म्हळ्यार आमचें बेस्ट आमी दिवचें. द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली एलायव. केदना आमी संपूर्ण रितीन आमचें बेस्ट दिता तेदना देवाची महिमा आमचे थंय परगट जाता आनी आमी देवाचे प्रावादी ह्या संवसारान जावंक साध्य आसा. आनी तिसरें आनी अकरेचें मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी आमच्या सुखीतावन शिकोवंक आसा. आमी हर एकले बरें करतना चुकोवन पडटा.
थोडे पोटी आमी बरवसो सांडटा, थोडे पोटी आमी अस्कत जाता आनी देव अशें जावंक सोडटा कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कत म्हणलो अनुभव आमकां जायजे. नांतर कितें जाता, एका रितीचो हंकार येता आनी हांव म्हज्याच सत्तेचेर जिवंक प्रयत्न करता. पूण केन्ना आमी सूख करता, केन्ना आमी अस्कत म्हूण भोगता, त्या दाळ आमी फाटीं उठोवन परत्यान आमचें प्रयत्न चालू दवरूंक साध्य जाता. आनी अशें हांव म्हज्या सत्तेचेर न्हय, बगार देवाच्या सत्तेचेर हुंदून जिवन आसा म्हणचें सत आमकां उगडापें जाता. तर मगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्यो 3 संगती आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. आनी ह्या संवसारी ह्या वेळार म्हज्या जिविता अवधेर देवाचो प्रावादी जावन जिवंक प्रयत्न करया. कित्याक तें जावन आसा आपोवणें आमकां देवान दिल्लें आनी तें संपूर्ण रितीन आमी जिवंक प्रयत्न करया. 3 संगती एकच पोटी आमकां पाळूंक जायना जाल्यार एकेका हप्त्याक वा म्हयन्याक घेवया आनी अशें ते 3 गूण आमच्या जिवितांत रुता करया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे रिचर्ड क्रास्ता शांबोरो, मेलरॉय नजरेत पेरमुदे, विन्सेंट मार्ता बिजय, मेरी नोरोन्ना मुंबई, लोरेन डिसोजा मुंबई जल्मचो दिवस आचरतात. तुमचे सुमेस्तांचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां आमी तांचेर मागया. त्या सांगाता प्रकाश मोनीस आनी अश्विता क्रास्ता बाद्यार हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव. शाबासकी ह्या जोड्याक तांचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागया. सांगतच सोनिया डिसोजा बेंगळुरू आपणाचो बावतिस्माचो दीस आज संभ्रमता. क्रिस्ताचें भुरगें जाल्लें दीस, ताचें जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमी मागया. त्या सांगता पीटर डेसा बंटवळू, रवी डिसोजा पानेर देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशयो फावो करून दी. ह्या सक्कड ते सांगता मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन एका आवय पासून आमी मागया. एक आवय भुरग्याक प्रसूत जाल्या आनी भुरग्याक घेवन तिणें आपल्या माय गांवाक येवंक आसा. पूण येवचे थंय जायत्यो अडकळी तिका आसात. त्या देखून ह्यो अडकळी सर्व निवारून आपलें जल्म दिल्ल्या बाळशाक घेवन माय गांवाक येवंक तिका बेगीनच फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. आमच्या मागण्याची तिका जायती गरज आसा. देव तिचें मागणें आयकूं दी आनी तिका बेगीनच माय गांवाक येवंक फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी तुमकां हो नियाळ सीदा मोजेतावन जोडूंक जाय, वा तुमकां तो वेळार पावना, वा कोण तुमकां धाडटात ते धाडूंक विसरतात, वा हो नियाळ तुमकां आदल्या दिसा रातीं जाय जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सॲप करा. म्हजे नंबर 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.